म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयज पवित्र सभा नाजाऱ्याच्या पवित्र कुटुंब समोर ओपता आनी आयच्या दिसा विशय आसा आमची कुटुंबां नाजाऱ्याच्या पवित्र कुटुंबा भशेन जावचें. बाबा भयणांनो, हे कुटुंब बोलान जुजे, मारिया आनी जेजू ती श्रीमंत वो ग्रेस न्हय, पूण दुसऱ्या वर्दान जेवूंक, खावूंक, न्हेसूंक आनी आसरो तांकां आसलोलो. हें सगळें ती करतालें आपल्या हाताच्या वावरान. जुजे थोवयाचें काम करी आनी त्या काळा वयलो थोवय म्हणजे हेरूय काम करी आनी देखीक बांदकाम, शेतां खणप, दुर्गां बांदूंक हें सगळें तो करतालो. आनी हें सगळें करतालो जाल्यार आपल्या पोतिनीचें आनी जेजू आपल्या पुताचा उदार पोसणा पासो तो करी. म्हणटच तो जबाबदारेचो बापूय वो जबाबदारेचो मनीस आसलोलो आनी कुटुंबाचो वडील कसो आपल्या कुटुंबाची निगा काळजी तो घेतालो. कुटुंबांत आसा मारिया, जुजे कुटुंबाचो वडील, तर मारिया कुटुंबाचें काळीज. आपल्या काळजांत हे पवित्र कुटुंबाक ती मोगाची ऊब दिताली. उदार पोसण सगळेंच आपल्या पोतीचेर सोडूंक नासलोलें तिणें. ती सूय सूत करी आपणाक, आपले पोतीक आनी आपल्या पुताक नेसोण दिवंक. देखून ह्या कुटुंबाक नेसोण केन्नाच उणें जावंक ना. कुटुंबाची गोरकान कशी ती रांदप करी आनी गरजेचें आनी उपकारता तसलें आपल्या पुताक, आपल्या पोतीक आनी आपणाक वेगवेगळ्या दिसाच्या दिसाक जेवण करी. बाबा भयणांनो, जोर तर जेजू तिचो मजबूतायेन वाडलो जाल्यार तिच्या पुश्ट वो घोटाय दिवपी जेवणाक लागून आयज आवय बापायनी आपणाकूच विचार करचो आसा. आमी आवय बापूय कशी आमच्या भुरग्यांक गरजेचें जेवण दिता काय? आयज आमचें जेवण कसलें जालां काय? आयज आमचीं भुरगीं मजबूतायेन घोटायेन वाडटात काय? आयज आमी पळयत जाल्यार सगळें रेडीमेड आमच्या घरांत आमी रांदिना, पूण सगळेंच ऑर्डर करून स्विगी जावं झोमॅटो जावं हेर सगळ्या एपाचेर वचून आमी तें हाडटा. आनी उपरांत कितें जाता काय? आयज आमच्या भुरग्यांक पळयल्यार मजबूत ती नात. परतेंच जाल्यार आमचीं भुरगीं अस्कोत जालोलीं आसा. आनी कोण कारण बाबा भयणांनो? हाचें कारण म्हणल्यार आमी आवय बापूय. शेकी आमी पळयता पवित्र कुटुंबान जेजू आसा, तो तांचो एकलोच पूत, ताच्या काळजांचो गोंडो, तांच्या दोळ्यांची बावली. जोर तर जुजे आनी मारिया कोणा पासो जियेताली आनी तोकूच घेताली आपल्या पुता जेजू पासत. तोच तांचो एकलोच आनी तांकां कोण नासलोलो. ती दोगांय जाणो आसलोली तो बेस्तो चालतो भुरगो न्हय म्हूण, कोण पूण तो व्हडलो मनीस, कित्याक तो महावीर जातलो म्हूण दोगांयकूय बोडव्या गाब्रिएलान सांगलोलें. पूण आमकां आतां जेजूची ओळख जी आसा ती तसली तांकां नासलोली. ही ओळख ल्हव वाडल्या आनी ती वाडत आसा. पूण बाबा भयणांनो, तो महावीर म्हूण आपल्या आवय बापायचे कायदे आपल्या पुता सवें जेजू सवें ती पाळी नासतना रावूंक ना. कित्याक शेकी तो तांचो मोगाचो आपुरबायेचो पूत. आयच्या शुभ वर्तमान सांगता ते परी जेजू आपल्या आवय बापायंक खालती आसलो. कितल्या मोगान आनी आदरान तो तांकां लेखतालो आनी तांचो तो मोग करतालो. आनी ह्याच मोगान तो वाडलो आनी चडलो. आयची दोनूय वाचपां, पयलें आनी दुसरें वाचप हेंच आमकां सांगता कोण भशेन आमी कुटुंबांत वांगडी कशी कसलें जिवीत जिवचें. जेजू सारकेलें जिवीत जिवंक आमकां हुस्कायता. ती तांकां हेरां भशेन आवय भाशेन आकार शिकोवण
देख देवाचो मोग दिताली आनी शिकयताली. मारिया आनी जुजे हे सगळे आपल्या पुता सवय करताली. देखून जेजू तर आपले मुणियारपण करूंक युक्त जालो. आपल्या आवय बापायच्या हातांतली आकारणी घेतली. देखून जेजू तर आपल्या मुणियारपणाक युक्त जालो, कित्याक आवय बापायन ताका बरी आकारणी दिली. म्हणटच ह्या ल्हान कुटुंबा सवे सगळे आसा. देव आसा, देख आसा, वावर आसा, मोग आसा, एकामेकाचो हुस्को आसा. ही देख आमच्या कुटुंबांनी घेवची. बापायनी जुजे भाशेन जावचें, आवयांनी मारये भाशेन आनी भुरग्यांनी जेजू भाशेन जावंक वावुरचें. अशें तर जायत आमचें कुटुंब खरेंच क्रिस्ती कुटुंबां जातली. आयच्या शुभ वर्तमानान बाबा भयणानो पवित्र कुटुंबाचेर उजवाड घातलेलो आमकां पळोवंक मेवता. ती दोगांय ती तेगांय एकवटान देव मंदिरांत वेतात. आमचे कुटुंबांनी एकचार आसचो, न्हयच फकत घरांत, न्हयच फकत ह्या आनी त्या सुवातांनी वेता आसतना, पूण अदीक करून आमच्या कुटुंब एकचार आसचो. जेन्ना आमी इगोर्जेंत मिसाक वेता, जेन्ना आमी जायत्या भक्तीच्या कोन्यांत वेता, तेन्ना जेन्ना एक कुटुंब एकवटान मागणें करता तेन्ना हे मागणें देवाक जिरून मानता. आनी अशें आमी म्हणटा, द फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर. आनी ह्याच पासत बाबा भयणानो आवय बापायन आपणें मागणें करचें आनी आपल्या भुरग्यांक मागणें करूंक शिकोवचें. आयज आमच्या कुटुंबीक जिवितांत मागणें आसा काय? जोण एकल्यान आपणाकूच विचार करचो. कित्याक जर तर आमच्या कुटुंबीक जिवितांत देव ना जाल्यार आमच्या कुटुंबीक जिवितांत मोग आसचो ना, जाल्यार आमच्या कुटुंबीक जिवितांत शांती आसची ना, सवस काय आसची ना. आनी हाकाच लागून बाबा भयणानो आमचे कितले कुटुंब कोसलून वचपाचे दोशेर आसात आनी कितलेच कुटुंब कोसलून गेलोले आसात. बाबा भयणानो जुजिये, मारिया आनी जेजू एकठांय देव मंदिरांत वेतात आनी तेगांय कोत्यान रितीन भाग घेतात आनी मागीर परती वाट धरतात. जुदेव व्हडले सोंगोड घेवन करून येता वेताले, कित्याक वाट लांब आसली. जेन्ना देव मंदिरांत वेताले जायते जाण एकठांय येवन वेताले, कित्याक वाट लांब आसली, रस्तो सारको नासले आनी वाटेर चोर. आनी देखून म्हणटच व्हड सांगोड करून वचपा येवपाची गरजूच आसली. येता वेताना भुरगीं आपल्या इश्ट मित्रां बरीं आसतालीं, पूण राती आपल्या आवय बापायशी वेतालीं. तर घडलें तें अशें, येताना रात जाल्ली, पूण जेजू आपल्या आवय बापायच्या सांगाता ना. जुजे आनी मारिया आकांतात. जेजू व्हडलो कोण जावपाचो आसा म्हणटच तो सांडचो ना, अशें जुजे आनी मारिया चिंतिना. कित्याक तो कितलोय व्हडलो जावं पूण तो तांचो पूत, तांचे सवे तांकां जबाबदारी आसा. देखून आमी पळयता ती दोगांय आकांतात, ताका सोदतात आनी ते थोकतात. हाचे ताचे कडेन विचारतात. हांगासर तो आसा जाल्यार पळयतात आनी शेकी देव मंदिरांत पावतात. बाबा भयणानो थंय तांकां जेजू मेवता. आनी मारिया कितें करता? मारिया आपले पुती जुजे आनी आपणाच्या नांवान जेजूक एके भाशेन तापयता. तूं खंय आसलोय पुता? हें आमचे सवें तुवें कित्याक म्हूण केलें? आमकां तुवें त्रासान घालूंक नाय. आनी जेजू शांती समाधान आनी हांगासर ताचें व्हडपण म्हणजे देव मंदिरांत ताचें व्हडपण आसा. आपल्या आवय बापायक तो सरळ जबाब दिता. तुमी म्हाका हांगा कित्याक म्हूण सोदताल्यात? तुमी नकळोत हांवें हांगासरूच आसूंक जाय म्हूण, बापाच्या घरांत आसतलो म्हूण तुमी नकळोत? खरेंच बाबा भयणानो जेजूचो आवय बापूय सामकी नकळो आसलोली. आपलो पूत कोण तो? आनी देखून नीट उबी देव मंदिरांत सोडचे सुवातेर ती एकामेका कडेन विचारतात. हांगा थंयसर भोंवतात, हारपीट जातात ताका सोदूंक. आमच्या आवय बापायक आपल्या भुरग्यांची ओळख आसपाची गरज आसा. जशें जेजू आपल्या आवय बापायक शिकयता. आपलीं भुरगीं खंय आसात, कितें करतात, खंयसर गेल्यात, खंयसर सांडल्यात, केन्ना येतात, तें आवय बापायन
जाणो जावपाची गरज आसा. आतांच्या आवय बापायन म्हणूंक जायना आमची भुरगीं शिकल्यांत, ती आपूण कितें करतात ती जाणात. बाबा भयणानो, असली वागणूक आवय बापायची जाता देखून आयज भुरगीं खंयसर पावल्यांत, कितें करतात वाळयेस जाल्यांत ती आमी पळयता. कित्याक आवय बापूय बेजबाबदारेची मनशां जावंक पावल्या. आमची भुरगीं शिकूं वो ना शिकूं, आवय बापायक आपल्या भुरग्यां विशीं ओळख आसपाची गरज आसा. कित्याक शेकी ती तांची भुरगीं. जेजू देव मंदिरांत रावून आनी आपल्या आवय बापायक जबाब दिला तो दिवन दाखयता आपलें कार्य पयलें आपल्या बापाचें कार्य, बापाची खुशी करपाचें कार्य. देखून बाबा भयणानो, आमकां हातूंत तो देख दिता. आनी कसली देख? आमच्या कुटुंबांनी देव आसचो आनी देव आमच्या कुटुंबाचो केंद्र जावचें, जशें परी नाजाराच्या पवित्र कुटुंबा सोवें घडलें. आयज बाबा भयणानो, पवित्र कुटुंबाची परब आमी समोर ओंपता आसतना आमचेय कुटुंब ताचे सारकेले जावंक आमी देवाक आमच्या कुटुंबाचो केंद्र करुया. आनी उपरांत मोगान एकवटान एकामेकाच्या विस्वासान आनी बरेपणान सांगातान जिवुया. आनी अशें देवा सोवें आमी व्हडतें मान मेळून घेवंक वावरूंक आमकां सगल्यांक ह्या मिसान भाग्योन फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून देवाची कृपा आनी बळ मागुया. आमेन.